मॅडम, सरकारान पळय 1,000 कोटी रीण काडला पळय 3 म्हयन्या खातीर, ते कितें म्हणून अशें काडलां? हांसपाचें का रडपाचें हेंच म्हाका कळना. आतां 3 म्हयनो म्हणजे मे, जून, जुलय भर पावसान आतां मे म्हयन्यान सुद्दां पावस लागता. 3 म्हयन्यांक लागून सरकारान 1,000 कोटी पळय रीण काडलां पळय न्हू, ते कपलार हात मारपाचें कशें दिसता. म्हणजे लोकांक न्हू फक्त रिणान दवरपाचें. GSTच्या नांवानूय लोकांक काबार करतात, हे अशें रीण काडूनूय लोकांक काबार करतात. आनी हेंची मौज मजा उत्सव म्हणून करतले, जेका वालोर ना, जेका रिस्पेद ना, त्या उत्सवाचो कोणाक फायदो ना, असले हे उत्सव करता, रीण काडटा आनी सरकाराची तिजोरी काबार करता, लोकांचे रक्ताचें शोशण करता, लोकांनी मर करून जेका तेका टॅक्स फारीक करून हे सरकाराची भर करपाची आनी सरकार आतां रीण करता. आतां 3 म्हयन्यांक रीण काडटा म्हणटा, हे कॅबिनेट मिटिंगेक जावपाक नासलें काय असेंब्लीन आतां ते पास करूंक नाका आसलें? बजेटाच्या आतांच हे मिटींग खरें घेतलेली, त्या मिटिंगेक पास केले. म्हणजे सरकार खंय तरी चोरयापणां करीत रावतलो आनी आपले नाड आहा ते करीत रावतलो आनी लोकांक मात्र अशें कपलार हात मारून आबे बाय रीण काबारूच जायना. रीण काबार जायना. तुमकां खबर आसा बिहारच्या इलेक्शनाक लागून GST बंद करता म्हणून सांगलें, GST कमी करता म्हणून सांगलें. आज सुद्दां जर दुकानदार वचत GST अजुनूय आमकां येता, आमी कितें करूं? ह्या पयलीं पासून वस्तू घेतलेल्यो आहा, तेका लागून हे GSTचे आमकां भरचेच पडटा आनी आमकां GST लावनूच तुमकां दिवचें पडटा, अशे लोक अजुनूय बोवाळ मारता. थंयय तेंचें कांय खबर ना. आतां 1,000 कोटी 3 म्हयन्यांक लागून भर पावसान, म्हाजो एक प्रश्न आहा, भर पावसान हे सरकार अशें कितें काम करतले? खंयच्या कामाक लागून हेंच्यांनी घेतला ते? कितें हेंचें जावचें पडलां? हेका लागून कित्याक हे लोकांक आतांच पोटनिवडणूक चलपाची चालू आसा, म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आहा, ते म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन फुडें व्हरचें फाटीं व्हरचें म्हणून आपले चमचे आहा पळय, तांकां लेटरां बरोवन सरकारान ऑक्टोबरान इलेक्शन व्हरचें म्हणून एक तो चमचो तेंचो पोब मारता की ऑक्टोबरान व्हरचें म्हणून. टायम जालो की तें इलेक्शन जावपाक जाय, पण तो बोब मारता म्हणून हे लोक आतां ऑक्टोबरान व्हरतले काय कितें? कित्याक लागून हांकां हे 1,000 भर आतां रीण हांकां काडचें पडलें? म्हणजे सरकार फक्त रिणान आहा हें दाखयता. सरकार फक्त रिणान आहा आपली मौज मजा करपाक. हे सरकाराक आतां पोटनिवडणूक कितें मोडटलो तेंय बी तेतूनूच लायतलो. म्हणजे तुमकां खुर्ची आनी लोकांक रिणां काबार करपाक लायता. तुमकां फक्त खुर्ची जाय, लोकांक लागून तुमचे आजूच पेपरांनी हांवें पळयल्या सगळ्यान चड बेकार जर कोण आसा कॅस्ट हेतून हिंदुस्थाना भितर आमच्या भारतान, जाल्यार गोंयान भुरगे बेकार आहा म्हणून. हे असले तुमची कर्तुबां, ना प्रायवेट जॉब मेळना, ना गव्हर्मेंट जॉब मेळना आनी रिणां मात्र तुमी काडून लोकांच्या हड्ड्यार इतले रीण मात्र ओतून दवरला. तुमची मौज मजा, तुमच्या फॅमिलीची मौज मजा आनी लोकांनी मात्र हे सफर जावपाचें. कित्याक आतां 3 म्हयन्यांक लागून मे, जून, जुलय अशे 3 म्हयन्यांक लागून कित्याक हेंच्यांनी ओपोजिशनाक न्हिदो ना? ओपोजिशनाक खबर ना तेंच्यांनी रीण काडटा ते दाखयना? कित्याक लागून हे रीण आतां कितें काम करतले म्हणून? रस्ते जाले, रस्ते सगळे फोडून दवरल्या, थंय डुब्बल टिब्बलीन बिलां करतात, तो पयसो खातात, लाखांनी करोडोनी तुमी रिणान लोकांक बुडोवन दवरल्या. सामकें खरें म्हणलें जाल्यार तिडक मारता. 1,000 कोटी आनी 3 म्हयन्यांक लागून म्हणजे कितें? एक व्हडलें हें कित्याक लागून जाय आसलें? 1,000 कोटी 3 म्हयन्यांक लागून कित्याक लागून रीण काडटा? आनी आमचे गव्हर्नर आहा ते सुशेगाद आहा, तांकां कोण हेंच दिना, वालोरूच दिना, तांकां कांय कळय ना, तांकां कितें सांगय ना आनी हें सगळें असलें चल्लां. हे असलें नाटक चल्लां सरकाराचें अशें फक्त रीण काडून म्हणजे आतां हे तुमकां हांवें लास्ट टायमार सांगलेलें पळय, बजेटाची जेन्ना मिटींग आसता तेन्ना आमकां इनकमींग कितलें येता तें पळोवंक जाय आनी आमी आवट गोईंग कितलें धाडटले तें पळोवंक जाय. तुमकां इनकम आसा तें सगळें तुमच्या घरा कडेन, हांगा बजेट हितून ना, तिजोरीन ना सरकाराच्या, तुमच्या बजेटा कडेन आहा आनी म्हणूनच तुमी अशें रीण काडटा. म्हणूनच सरकार हे अशें रीण काडटा कित्याक हेंचे सगळे हात मारपाचे चड आहा, आज्जेचो बोटवो हेंचो चड आसता आनी तिजोरीन हेंचें कांय ना. तिजोरीन फक्त हें आसता रीण काडला म्हणून. हे सरकार न्हू लोकांक पिशान काडटा. लोक अजुनूय जर जागृत जायना. आतां फोंड्या खरें म्हणून जाल्यार लोकांनी न्हू
दाखोवपाक जाय तेंची खुर्ची खंय आनी कितें तें तरूच वालोर आसा